देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयच्या पयल्या वचपांत आनी शुभ वार्ते जर तर आमी नियाळ केल्यार पातक्या अमेरिकाताचो पुरतो नाश करूंक तुवें तांचे निसांतान करीसर तांचे विरोध झुजी जाय म्हणून सामुएलाक सरस्पोर देव सांगता वचोन साऊलाक सांग म्हूण साऊल रायाक इस्रायलितांक इजिप्तांतले भायर सोडून वाटेर आसले तेन्ना अमेरिकांतांनी इस्रायल लोकांचेर आक्रमण केलें. ह्या तांच्या कर्तुबा खातीर हांव तांकां ख्यास्त लायतलों. देखून सामुएल वचून साऊलाक सांगता तुका देवान राय केला, तुका देवान अभिशेक केला, वचून तांकां कालें कर, नाश कर. देखून वच तांचेर ढाल घाल आनी तांचें सगळें कितें आसा तें सत्यानाश कर. तांची दया करिनाका. पगार दादल्यांक आनी स्त्रियांक, भुरग्यांक आनी बाळक्यांक, बालशांक, पाड्यांक आनी बकऱ्यांक, कार्यांक, गडवांक सगळ्यांक जिवेशी मार म्हणून साऊलाक सामुएल सांगता. आनी साऊल वेता आनी वचून त्या अमेरिकांच्या विरोध झुजता. झुजोन तांकां सगळ्यांक नाश करता. पूण बऱ्यांतले बरे बोकरे, पाडे आनी गोरवां कितें आसात तें तो तशेंच दवरता आनी फाटीं वेता. आनी उपरांत सरस्पोर सामुएला सांगता हांवें साऊलाचो तिरस्कार केला. जर तर तुमी पळोवंक गेल्यार साऊल देवाच्या उतराक अविधेय जाता. आनी सामुएल वचून साऊलाक सांगता सरस्पोर विधेयपण मानता. तुजे ओम आनी आज्ञा मानिना. कित्याक म्हळ्यार ह्यो ताणें बऱ्यांत बऱ्यो वस्तू हाडून देवाक बली भेटोवंक म्हूण दवरिल्ल्यो साऊलान. पूण हांगा सामुएल सांगता हांव तें मानिना. तुजे ओम आनी यज्ञ म्हाका नाका. तुजें विधेयपण म्हाका जायजें. तुज्या बलिदाना प्रास तुवें करचें बलिदान विधेयपण म्हाका जायजें. बोकऱ्यांचे सर्बे प्रास खालतेपण म्हाका जायजें. ओय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज हांगा स्पश्ट एक देव सांगता तुज्या मागण्याच्या किसड म्हाका विधेयपण जायजें. तुज्या बलिदानाच्या किसड तूं आराधन करताय, बलिदानां करताय, नोवेनां करताय, तुजें तें विधेयपण म्हाका मानता म्हणून आज जेजू म्हाका आनी तुका स्पश्ट आज सांगता. आज जर तर आमी शुभ वार्ता नियाळ केल्यार आमी जायतले फावटी सरस्वराच्या उतरांचो तिरस्कार केला. आमच्या काळजांत अविधेयपण आसा, हट आसा, मोसोर आसा, राग आसा, लढाय आसा, निंदा आसा, आपस्वार्थ, देवनिंदा आसा, अहंकार आसा, व्यभिचार, संवसाराची आशा, खुशालाय, सोरो, दुसऱ्यांक सकयल घालचें हें सगळें आमच्या काळजांत दवरून म्हळ्यार ह्या पोरण्या चिलांत हें सगळें दवरून आमच्या काळजांत हें सगळें दवरून आमी देवाचो मोग अणभव करूंक आमी मिसाक वेता, आराधन करूंक वेता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचो मोग आमकां अणभवूंक जायना. खंडीत जावन अणभवूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार आमचें तें आसा सगळें गलीज. देखून आज आमी सोम्या मुखार हांगा आयल्या, देवाच्या उतरा मुखार आयल्या, आमी एक निर्धार करया. हें सगळें आमी पयस करया. आमी सोम्या मुखार या. आमी खालती जाया. आमी विधेय जाया मोगाच्या भाव भयणीनो. म्हळ्यार पळया आमी जर तर पळोवंक गेल्यार अविधेयपण पयल्या वचपांत अविधेयपण मंत्र तंत्रा सारकें. आमी देवाच्या उतराक कितले फावटी अविधेय जाले. आमी म्हळ्यार मंत्र तंत्रा सारके. आनी हट मुर्ती पुजा केल्ले बरी आमी. हें देव मानवना मोगाच्या भाव भयणीनो. देव तिरस्कार करता. साऊलाक आज तिरस्कार केलें देवान. ह्या उतरांनी पयल्या वचपांत आमी पळयल्यार आनी जर तर आमी अविधेयपण जाल्यार आमी हट धरल्यार देव आमकां तिरस्कार करता. सासणाचें सूख आमी वगडयता. आमचो उद्देश कितें? हें आमी जोडी जाय म्हणून आमी मिसाक येचें. हें जोडी जाय म्हणून आमी नोवेनां करचें. हें जोडी जाय म्हणून आमी मागणें करचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून आज आमी सोम्या मुखार या खालती जाया आनी आमकांच सोम्याक समर्पण दिया. आनी देव आमकां नोवेंच खंडीत हें काळीज दिता आनी तें जेजूचें काळीज जावन आसा. जेजूचो मनोभव आमचे थंय येता आनी जेजूच्या मनोभवान कितें आसा? मोग आसा, सोंसणीकाय आसा, दयाळाय आसा, स्वादमान आसा. आनी हें सगळें आमी करतना आमी सोम्या मुखार आमी खालती जावन आसतना एक नवें चील, एक नव्या सामण्या चिलांत त्या देवाचो मोग आमी भरता आनी देवाचो मोग आमी भरतना खंडीत जावन आमी खरें ताचें शीं जावंक पावता. आमेन.